नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आयज दसरो म्हळ्यार विजयादशमी. पुराय गोंयभरांत दसऱ्या निमतान आयज वेगवेगळ्या धार्मीक आनी समाजीक कार्यावळी जातात. वर्सभरांतल्या 3.5 शुभ मुहूर्तांतलो दसरो एक मुहूर्त. ह्या मुहूर्तार नवी आस्थापना सुरू करप, घरप्रवेश, वाहन खरेदी करप वा खंयच्याय नव्या कार्याक सुरवात करप शुभ मानतात आनी म्हणून अशा स्वरुपाच्या कार्यावळी लेगीत राज्यभरांत आयज व्हडा प्रमाणांत जातात. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दसऱ्या निमतान गोंयच्या लोकांक उर्बेभरीत परबीं भेटयल्यात. तांणी आपल्या संदेशांत दसऱ्याच्या शुभ प्रसंगार सगळ्यांच्यो चिंता पयस जावच्यो आनी तुमची जीण खुशालभरीत, भरभराटाची आनी तुमच्या अपेक्षांच्या पुर्ततायेन भरून जावची अशें मागलां. दसऱ्याचो उत्सव देशांत व्हडा उमेदीन आनी धार्मीक भावनेन मनोवपाक येता. दसरो हो सद्गुण वायट प्रवृत्तीचेर मेळिल्ल्या ईश्वरी जैताचें प्रतीक आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या विकसीत भारत 2047च्या दृश्टिकोनान कडेन सुसंगत रावन आमी स्वयंपूर्ण गोंय हें उद्दिश्ट पुराय करून गोंयची भरभराट करुया अशें तांणी मुखार म्हळां. कर्मचारी भरती आयोगान LDCच्या 215 पदां खातीर उमेदवारांची निवड केल्या. कर्मचारी भरती आयोगा वरवीं निवड जाल्लो खंयचो LDC खंयच्या खात्यान रुजू जातलो हाची वळेरी जाहीर जाल्या. ही वळेरी कर्मचारी भरतीची आयोगाची संकेतथळाचेर उपलब्ध आसा. 215 LDCंची 32 विविध सरकारी खात्यांनी नेमणूक केल्या. आयोगान भरती खातीर 13 डिसेंबर 2024 दिसा जायरात दिल्ली. CBT परीक्षे उपरांत शालांत मंडळा वरवीं कुशळटाय चांचणी जाली. कुशळटाय चांचणी उपरांत 2 दिसांन सगळी प्रक्रिया पुराय जाल्या. रोजांच्या फुलांनी गोंय आतां स्वयंपूर्ण जालां. एका तेंपार सणां खातीर लागपी रोजांची फुलां गोंयांत हेर राज्यांतल्यान येतालीं, मात आतां रोजाच्या फुलांचें पीक घेवप शेतकार येसस्वी जाल्यात. गोंयांत 28 हेक्टर सुवातींत रोजांच्या फुलांची लागवड जाता अशी म्हायती शेतकी खात्याचे संचालक संदीप फळदेसाय हांणी दिल्या. गोंयांत हळडुळे आनी केसरी रंगाच्या फुलांचें पीक सुमार 380 शेतकार घालतात अशी म्हायती तांणी दिल्या. स्वयंपूर्ण गोंयच्या उपक्रमांतल्यान शेतकारांक केंद्र आनी राज्यां कडल्यान दर हेक्टराक 75,000 रुपया अनुदान मेळटा अशें तांणी मुखार सांगलां. ह्या हंगामांत 280 मेट्रीक टन उत्पन्न मेळटलें अशें फळदेसाय हांणी म्हळां. दसऱ्याच्या सणाक गोंयांत रोयिल्ल्या रोजांची फुलां आतां गोंयकारां खातीर उपलब्ध आसा अशी म्हायती तांणी मुखार दिल्या. वोकल फॉर लोकल ह्या इनिशिएटिव्हाच्या अंडर आम्ही आमचे जे पळय लोकल कल्टिवेटर्स आसा, स्पेशली कल्टिवेशन ऑफ फ्लावर्स आणि मॅरीगोल्ड, आम्ही दसऱ्याच्या सिजनाक आमचे जे मॅरीगोल्डाचे फ्लावर्स आसा ते आमच्या मार्केटाक येता. फाटल्या थोड्या वर्सांनी भितर आमी मॅरीगोल्डाचे कल्टिवेशन आसा ते आमी तेजो इनिशिएटिव्ह आमी गोंया भितर स्टार्ट केला. आमी सुरवात करता आसतना साधारण 15 हेक्टर कल्टिवेशन आणि स्लो हे कल्टिवेशन वाडोवन आयज आमचे कडेन साधारण 28 हेक्टर एरिया अंडर मॅरीगोल्ड कल्टिवेशन आयले कडेन आसा. जोड वीज नियमन आयोगान दरवाडीक मान्यताय दिल्ल्यान गोंयांत ऑक्टोबर सावन किरकोळ दरवाड जातली. ही दरवाड सामकी उणी आसा. दरवाडी उपरांत लेगीत हेर राज्यां परस गोंयांत विजेचे दर उणे आसा अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी सांगलें. सरासरी वीज दरवाड 4% आसा. अंदूच्या वर्सा खातीर खात्यान 5.59% वाड मागिल्ली. वीज खात्याच्या सगळ्या वाठारांनी मुळाव्या सुविधांची कामां सुरू आसा. भुंयगत वाहनां घालप, कंडक्टर बदलप, नवे ट्रान्सफॉर्मर घालप हाचेर बरोच निधी खर्च जाता. हाका लागून कांय प्रमाणांत वीज दरवाड करप गरजेचें थारता अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी सांगलें. गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आयज राज्यांत चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस आसा. गोंय विद्यापीठ 9 ऑक्टोबराक दनपारां 2:30 वरांचेर आपलो फुटबॉल पुरूश पंगड तयार करपा खातीर निवड चांचण्यो घेतले. चांचण्यांक हाजीर रावपाची इत्सूक विद्यार्थ्यांनी 2 वरांचेर गोंय विद्यापीठाच्या खेळा विभागान कॉलेजीची ओळखपत्र, आधार कार्ड, जल्म प्रमाणपत्र आनी खेळपाची किट घेवन हजर रावचें अशें विद्यापीठान कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.